हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजे आमच्या गोंया खातीर बोमा गांवांतले लोक जो आता नवो रस्तो गांवांतल्यान येता हायवे त्याचो निषेध करतात। ते लोक कितली वर्सां जाली बायपास मागता आणि हो जो रस्तो येता त्या रस्त्याच्या मदे थंयसर देवाची दोन पेडां आसा, सातेरी देवीचो मंडप आसा आणि जागेकाराचे स्थान आसा। थंयसर तळी आसा, एक कितली वर्सां पयलींची तळी, देवाची तळी म्हणून मानतात देव। सो आमी कितें म्हणटा, जेन्ना गांवांतले लोक जाणटे सांगता की हे जे जागे आहा ते नष्ट करू नका, जाल्यार तुम्ही कित्याक आयकना सरकारांचे बसल्यात ते? हे गोंयकारांचेच सरकार मरे, हे परप्रांतीयांचे सरकार, राजस्थानी लोकांचे सरकार, बिहारी लोकांचे सरकार। हे सरकारान आयज लोकांक सांगपाची गरज आहा आमच्या। जेन्ना आमचे गांव नष्ट जाता आणि लोक तुमकां सांगता नष्ट करू नका म्हणून, त्या टायमार आमच्या लोकांचे कित्याक आयकना? आमच्या लोकांचे कित्याक आयकना? मायग्रंटांक बरे सुविधा दितात मरे, बिल्डर लॉबी, कोल लॉबी, कसिनो लॉबीक बरी सुविधा दिता, तांकां एक्सटेन्शनां बरी दिता। आणि आमचे लोक जेन्ना बारीकशी कामां तुमचे कडेन जायना, तुमकां कित्याक सत्तेचेर परत हाडपाचे? म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयकारांनी आज विचार करपाची गरज आसा। तुमी आज खापरेश्वर देवा वांगडा कितें केलें रे? विटंबना करून मुर्ती काडली आनी व्हरून ती कंटेनरान थेयली। आयज हांव जाल्यार डेली आता जनजागृती करतलो आणि तुमकां जागे करपाचो प्रयत्न करतलो। जागे जाले जाल्यार गांव आसतले, ना जाल्यार मागीर आनी कितें उलोवन फायदो ना, आमी परत गुलाम जातले। बाणस्तारी जातकूच मेळटा बोमा गांव, झाडां पेडांनी पर्यावरणान भरलेलो सुंदर गांव, झाडां पेडांनी पर्यावरणान भरलेलो सुंदर गांव। माये मोगाचे लोक, जिवाक जीव दिवपी लोक, बरे लोक आहात थंयसर, माये मोगाचे लोक। नीज गोंयकारांनी भरलेलो गांव बोमा गांव। रस्ते कुशीक आसा सातेरीचे देऊळ, रस्ते कुशीक आसा सातेरीचे देऊळ, देवळा फुडें आसा दोन पेडां, सातेरीचे देऊळ आणि दुसरी देवळां गांवची शोभा आनी वाडयता। सातेरीचे देऊळ आणि दुसरी बाकीची देवळां गांवची शोभा आनी वाडयता। जात्रेक काल्याक गोंयचो खूब लोक येता। पालके वेळार रस्तो 2 वरां बंद आसता, पालके वेळार रस्तो 2 वरां बंद आसता हायवे ती। म्हटल्यार देवाचे तुम्ही हे पळया कितले हे आहा, महत्व आहा ते जात्रेक काल्याक कितले हे आहा, ते कितें इम्पॉर्टन्स आहा ते। असो आमच्या हिंदू संस्कृतीन भरलेलो हो बोमा गांव आयज सरकाराचेर सांवार येयला म्हणून तो रस्तो गांवांतल्यान हाडूंक उठला। बायपास हाडपाक पर्याय आसा, देवांचे जागे नष्ट करपाक उठला, देवांचे जागे नष्ट करपाक उठला। हांवें आतां एक बारीकशी कविता बरयल्या जनजागृती खातीर। कवितेचें नांव जावन आसा उठ बोमकारा उठ, उठ बोमकारा उठ, तुजो गांव वाचोवपाक उठ, देवांची पेडां वाचोवपाक उठ, सातेरीचो जागो वाचोवपाक उठ। राजकारणी आपल्या फायद्याचे चित्ता, राजकारणी आपल्या फायद्याचे चित्ता, उठला तुमच्या मदीं घालपाक फूट, उठला तुमच्या मदीं घालपाक फूट। तुझ्या गांवांत तुका खूब कितें दिलें, देवी सातेरीन सुकूच सूख दिलें, सदांच संकट निवारण केलें, ल्हानाचे व्हड केलें, देवी सातेरीन सगळ्यांक राखले, देवी सातेरीन आमकां सगळ्यांक राखले। हांव वास्को रावता, तुझ्या गांवा खातीर उलयता, म्हजे खूब मित्र तुझ्या गांवांत आसा, आयज तांकां साथ दिवपाची गरज आसा। सातेरी देवीचो मोग आसा, म्हाजी कुळदेवी सातेरीच आसा, म्हाजी कुळदेवी सातेरीच आसा, तिच्या खातीर आयज उलोवपाची गरज आसा, तिच्या खातीर आयज उलोवपाची गरज आसा। सातेरी देवी खातीर बोमा गांव वाचोवपाची गरज आसा। भावा म्हाज्या, तूच तुजो गांव वाचोवपाक शकता, तुझ्या उपस्थितीन खूप बदल जावपाक शकता। ज्या गांवान आमकां इतलें दिलें तो गांव वाचोवपाचें आमचें कर्तव्य आसता। आयज गोंयान कितें चल्लां तें तुका सारकें दिसता, आयज गोंयान कितें चल्लां तें तुका सारकें दिसता। गोंय मुक्त करपाक क्रांतिकारांनी प्राण दिले, आयज आमकां सुखाचे गोंय दिले। राजकारणी आयज पोर्तुगीजा सारखे जाले, परत आमकां गुलाम करपाक उठले, परत आमकां गुलाम करपाक उठले। तुजो गांव, तुजी संस्कृती, तुजी परंपरा यांचो विचार करा। घरांसून मातशे भायर सरा, सरकाराक हो प्रश्न करा, कित्याक तूं म्हाजो गांव काबार करपाक सोदता सरकारा, हो प्रश्न करा। कित्याक तूं म्हाजो गांव काबार करपाक सोदता सरकारा, हो प्रश्न करा। गरज आसा गोंयकारांच्या एकवटाची, गोंय गोंयकारपण राखपाच्या विचारांची गरज आसा, गोंयकारांच्या एकवटाची, गोंय गोंयकारपण राखपाच्या विचारांची, शेतां रानां दोंगर आमचे राखपाची, फुडले पिढयेक सांबाळून दवरपाची, आमची संस्कृती तांकां दिवपाची गरज आसा आमच्या एकवटाची, गरज आसा आमच्या एकवटाची। आयज राजकारणी तुझ्या गांवाचो बळी दिता, कोळशा खातीर, कसिनो खातीर, बिल्डरांक खातीर मोठे मोठे प्रकल्प हाडटा, एक्सटेन्शनां दिता, परमिशनां दिता, मेगा प्रकल्प हाडून गांवाची वाट लायता, आमी शांत रावता म्हणून तेंचे फावता।
आम्ही लोक जेन्ना आमच्या गावांची वाट लागता आणि आम्ही शांत रावता म्हणून ह्या राजकारण्यांचे फावता, सरकाराचे फावता. बोमकारा तुम्ही भिवो नका, तुजो गाव वाचोवपाक फाटी सरो नका, राजकारण्यांक बळी पडो नका, आई सातेरीची पेडां मोडपाक दिवं नका. एक्टिव्हिस्ट तुमच्या वांगडा उबो आसा. ह्या सरकाराक तुम्ही भिवो नका, ह्या सरकाराक तुम्ही भिवो नका. आयज माझ्या हिसपान जाल्यार सगळ्या एक्टिव्हिस्टांनी बोमकारा वांगडा उबे रावपाची गरज आसा. कित्याक आयज आमचो बोमा गांव जो आसा हो सरकार माझ्या हिसपान जाल्यार नष्ट करपाक सोदता आणि हेचो निषेध करपाची गरज आसा. आणि जनजागृती जाली आणि लोक जर रस्त्यार देवले आणि सरकाराचेर जर प्रेशर हाडलो जाल्यार आमचो बोमा गांव वाचपाक शकता.